नॉर्मली सांगे हो शब्दाकच एक अर्थ आसा. सांगे हे युनिटी, संगम म्हणल्यार युनिटी, संगमपूर म्हणल्यार युनिटी. सो आमदाराच्या सहकारान जो हांगा एक बारीकसो वादाची संभावना आशिल्ले ती संभावना सुद्दां आमदाराच्या सहकारान एकजुटान आणि चर्चीच्या फादरान तांचे कमिटीतून आणि आमचे कावन्सिला थ्रू कमिटी आणि जे आमचे शिवभक्त जे आसा प्रेमी आसात आणि शिवमुर्तीची स्थापना करपाची आशिल्ली शिवाजी महाराजांची त्यांची कमिटी सगळ्यांनी एक जावन अशें एक कॉमन डिसिजन घेतला आणि ते कॉमन डिसिजन आमकां बी फेवरेबल आसा. म्हणून हांव सराक आनी ताच्या फादराक देव बरें करूं म्हणटा आनी सांग्या वयली कॉम्युनल हार्मनी कायम दवरल्या बद्दल जे काही वाद विवाद जायनासतना ह्या एक निर्णयाचेर पावल्या बद्दल हांव तुमच्या सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. सर सुभाष फळदेसाय तशेंच आमचे चर्चीचे फादर आणि हांगा जमिल्ले सगळे कावन्सिलर आणि पत्रकार हांकां सगळ्यांक नमस्कार करता. आज खऱ्यांनीच म्हाका उमेद दिसता की आमचे जे दोन कम्युनिटी मदीं जो वाद चलिल्लो तो आज बरे भशेन आमकां सोल्युशन मेळ्ळें आसा. आनी हे चिल्ड्रन्स पार्क म्हज्या वार्डान जाल्लें आनी एक रेजोल्युशन आमचें जाल्लें की 6/4 जाल्लें, मेजॉरिटी जाल्ली. बट त्या कारणान एक खुबसो वाद चलिल्लो. जे आमचे वांगडी कावन्सिलर आसा इकबाल सय्यद ताज्याय वार्डान मिटींग जाली, सांतिक्षा गडकर ताज्याय वार्डान मिटींग जाली. बट खंय तरी एक वायट दिसतालें की एक दोन कम्युनिटी मदीं एक प्रॉब्लम क्रिएट जाता आनी तो आमकां करपाक नाका आशिल्लो. सो आमी अशें डिसिजन घेतलें की कोणाचे मदीं वायटपण जावचें न्ही, आमची कम्युनल हार्मनी बरीच उरची आनी कसलेच डिस्प्यूट जावचे न्ही अशें म्हणून आमी एक कॉमन डिसिजन घेतलें की ते चिल्ड्रन्स पार्कान नाका. बट खूब अशे आमचे शिव भक्तूय आसा जांकां ते जाय आशिल्ले. सो आमी एक कॉमन डिसिजन घेतलें की आमी ते नेहरू पार्कान तो स्टॅच्यू इन्स्टॉल करतले आनी जेन्ना कितें शिवाजीचें कार्य आसतलें तेन्ना आमी ते करतलेच. बट प्रोवायडड चर्चीचे कसलेच प्रॉब्लम क्रिएट जावपाक जायना. जेन्ना चर्चीचें काम हें आसतलें मिसां बीन आसतलीं तेन्ना आमी जस्ट लक्ष दवरतलीं की एकदां तांचे मीस काबार जालें म्हणटकीर आमी आमचो प्रोग्राम करतलीं. अशें करून आमी सगळो प्रॉब्लम हांगाच सॉर्ट आवट केल्लो कडेन आसा. आनी खऱ्यांनीच आयज हांव धन्यवाद म्हणटा आमचे सर सुभाष फळदेसाय तशेंच आमचे चर्चीचे फादर की एक बरो निर्णय घेतलो आनी आमचो सगळो प्रॉब्लम सॉल्व केलो. सगळ्या काळजांतल्यान सुरवे बरी माये मोगाचो येवकार. आयज ह्या सगळ्या पत्रकार मंडळीचें हांव स्वागत करता. आयज एक खासा प्रेस कॉन्फरन्स आसा. सगळ्यांक खबर आसा की फाटल्या सांगे नगरपालिका मिटिंगेन भितर एक रेजोल्युशन जाल्लें की हांगा नगरपालिकेच्या समोरील जे उद्यान आसा, नेहरू पार्क आसा आनी त्या बरोबर प्रपोज चिल्ड्रन पार्क आसा, हातूंत भितर छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो बसोवपाचें एक रेजोल्युशन जालें. आनी तें रेजोल्युशन भोवमतान सिद्ध जालें आनी ताचे नंतर पुतळो बसोवपाच्यो हालचाली सुरू जाल्यो. हातूंत भितर 4 जाण कावन्सिलर आनी एक समुदाय किंवा हिंदू आनी क्रिश्चन हातूंत भितर मातशी गडबड जावपाक एक गोंयभर आवाज जालो. म्हणून ज्या वेळार आमी समजोवता करपाचो केलो की दोनी समुदाय आसतले, क्रिश्चन भाव आसतले, हिंदू भाव आसतले, हांचे मदीं एक एमिकेबल सोल्युशन येवचें, हांगा कॉम्युनल हार्मोनी मेनटेन जावची. आनी आमी आतां पर्यंत सांग्यात ज्या रितीन सगळे धर्म क्रिश्चन, मुसलमान आनी हिंदू भाव आमी एकोप्यान रावताले, हातूंत भितर हो फरक जावचो ना, जावप ना. आनी आमी कॉम्युनल हार्मनी मेनटेन करपाचें आनी जाती जाती मदीं तेड जावपाक जायना, वायलन्स जावपाक जायना किंवा कसल्याच प्रकारचो गैरसमज मिसअंडरस्टँडींग जावपाक जायना. ह्या हेतून आमचे आज आमचे मदीं उपस्थित आसात ते फादर रोमियो डिसिल्वा
आणि तांचे आमचे पॅरिश प्रिस्ट ऑफ आवर लेडी ऑफ मिरेकल्स ह्या चर्चीचे फादर, तशेंच तांचे बरोबर जे हे आशिल्ले बदल ताचे बरोबर फाब्रिका कमिटी आसलेली, लुईस पेरेरा, मिलिनो बारेटो, मागीर तुमचे एटर्नी आल्फ्रेड डायस, जर्विस फर्नांडीस, आमचे कावन्सिलर केरोल, आनी आयज आमचे भितर आसा ते सगळे कावन्सिलाचे मेंबर, चडशे कावन्सिलर्स, चेअरपर्सन बाय अर्चना, आमचे वायस चेअरपर्सन इकबाल सय्यद, श्वेता नाईकदारी, आमचे प्रीती नाईक, संतीक्षा गडकर, संगम आमचे संगम नाईक, हे सगळे एकठांय जाले आनी सगळ्यांनीच आमी एकमतान ठरयलें की आमकां एक एमिकेबल प्लेस युनिवर्सली रिजॉल्व करचो, जाचे मुळे ते कोणाक दिसचें न्ही की चर्ची मुखारय आसा, क्रॉसा मुखार आसा, फुडें फाटीं आमकां कितेंय जर दोनी कॉमनली ज्या जाग्याचेर सेलेब्रेशन्स आसता तेन्ना एकमेकाच्या लागीं आसले कारणान गडबड जावची न्ही म्हूण कांय पॉयंट्स आमी डिस्कस केले. आनी छत्रपती शिवाजी महाराज हे आमचे भितर बसल्या ते सगळेच मानतात की ते वॉरियर आसले आनी आमचे आराध्य दैवत आमी म्हणटात आनी आमी म्हजे तरी घरा कडेन छत्रपती शिवाजी महाराजांचें मंदिरय ल्हानशें बांदलां. अशा पद्दतीन भितर कोणाचोच दुस्वास कोणी करप ना आनी आमी एकोप्यान परत एक फावटी सगळे सण बरोबरीन साजरे करप म्हणून चर्चीचे फादर आनी तांची फाब्रिका कमिटी आनी बाकीचे एटर्नी हे सगळे मेळून आमी एक रिजॉल्व केल्ले आसा. एक कॉमनली अंडरस्टँडींग करून एक प्लेस आमी हे केल्लो आसा, तो म्हणजे आमचे जे नेहरू पार्क आसा त्या गार्डना समोरील एन्ट्रन्साच्या फाटल्या वटेन एन्ट्रन्स काडले नंतर थंय छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो उबो करपाचो आनी जे आमी पयलीं ठरयल्लें की हेजे प्रपोज चिल्ड्रन पार्क आसा थंय तो पुतळो घालपाचो, तो समजोवत्यान आमी थंय शिफ्ट केल्लो आसा. आनीक दोनी ज्यो समिती आसतल्यो, जी हिंदू समिती आसा, छत्रपती शिवाजी महाराज मुर्ती स्थापना समिती आसा, तातूंत भितर संगम आनी तांचे सगळे साथीदार आसा, महेश्वरान तांचे सगळे कमिटी मेंबर आसा, तशेंच चर्चीचे सगळे मेंबर्स आसात आनी हो डिसायड केल्लो आसा. आनी 17 तारखेर आमी युनिवर्सली थंय एक फावंडेशन किंवा त्या पुतळ्याची प्रतिकृती बसोवन आमी ताची सुरवात करपाची अशें निश्चित करून आमी एक कॉन्क्लुजनान भितर आयिल्ले आसा. हे कोणी कोणाच्या हातूंत भितर धार्मीक तेड निर्माण करप ना हाचे फाटले हेतू आसा. आनी म्हाका दिसता की गोंयान भितर हो एक बरो संदेश वतलो, जे आमचे भितर कुफळी जावन जायते व्हिडिओ येवपाक लागले, जायत्या मिटिंगो दोनी समुदाया मदीं जावपाक लागल्यो. हांव मागतां की ह्या दोनी समुदायांनी आपले आयज आमच्या वरिश्ठां कडेन हें सोंपोवचें आनी हे जे धार्मीक तेड जावपाची शक्यता आसली ती आमी पुसून काडची. दोनी धर्मां मदीं आमी एकोप्यान चर्चीच्या फंक्शनान आमी हजर रावपाक जाय, आमच्या हिंदूच्या समारंभात ताणें उपस्थित रावपाचें आनी एक धार्मीक सलोखा जो आसा तो आमी सगळ्यांनी सदांचार मेनटेन करपाक जाय. ह्या हेतून आमी आयज एका निर्णया पर्यंत पावले आसा. आनीक हांव खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा फादर रोमियो डिसिल्वा आनी तांचे सगळे कमिटी तांणी अंडरस्टँड केलें की दोनी समुदायाच्यो भावना अंडरस्टँड जाले. आमकां खबर आसा की खूब ते डिफिकल्ट टास्क आसा. दोनी समुदाया मदीं एग्रेसीव लिडर आसा, पूण कांय प्रमाणान आमी आमच्या म्हत्वाकांक्षांचेर आमी अंकूश दवरपाक जाय, जाणे करून गोंयान भितर एक धार्मीक सलोखा निर्माण जातलो, तेड निर्माण जावपाना, वायलन्स निर्माण जावपाना, दंगा फसाद जावचे ना हाची जबाबदारी दोनूय समुदायांनी घेवपाचें आमी कॉमनली ठरयिल्लें आसा. सो आय वेलकम द डिसिजन ऑफ फादर रोमियो डिसिल्वा, द पॅरिश प्रिस्ट एंड ऑल फाब्रिका कमिटी एंड ऑल ऑफ दोज हू हॅव कपल ऑफ टायम्स मेट. जायते प्रमाणे एकठांय येवन एक आमी दोनी बाजूंनी अंडरस्टँडींग करून ह्या निर्णया पर्यंत आयिल्ले आसा. सो हांव मागतां आमच्या छत्रपती शिवाजी महाराज मुर्ती स्थापना
समिती आणि त्यांच्या कार्यकर्त्या कडेन आमची फायनल बैठक अशी करून तांणी धार्मीक सलोखा करपाकच जाय. त्याच बरोबर आमचे जे चर्च आसा आनी आमचे क्रिस्तांव भाव भयणी आसात तांचे कडेनय मागता अंडरस्टँड जावन समजोवत्यान कॉम्प्रमायज एक आयिल्लो आसा, युनॅनिमिटी आयिल्ली आसा. तातूंत भितर दुफळी घालपाचे प्रकार दोनी वटच्यान जावचे न्ही. आमी आमचेर अंकुश दवरचो. वी हॅव टू मेंटेन आवर पीस अँड नो सच डिसिजन शूड बी टेकन आयदर सायड which will create misunderstanding and violence and all unwanted things. तिचे काम पळयतात. हांव मागता आमचे सांग्याच्यो चेअरपर्सन बाय अर्चना गांवकर आनी 2 उतरां भितर हाचेर आपले ओपिनियन जाहीर करचे. सगळ्या पयलीं तुमकां नमस्कार. आनी आमच्या बी एक मिटिंगे पॉयंट येयला आनी आमची खुबशी अशी डिफिकल्टी येयली की वाजावाज जावचो पडले एक 2 धर्मा मदीं. आनी लोकांनी बी आमकां म्हणलें की तुमची ते वाजावाज कित्याक जाली, कितें इशू कितें. थोड्यांक दिसलें की तो पॉयंट घालपी वेगळोच आसा पूण येयली म्हाजे, पूण तशें नासलें तें. पूण जालें कितें लास्ट की घातलो पॉयंट तो सायडीकूच रावलो. पूण आमची 2 धर्मा मदीं तिसरोच आमच्यो भितर वाद जावपाक लागलो. आनी हांवें बी धरून आसलें तें इतलें जातलें म्हणून. पूण सांगपाक म्हणल्यार खूब आतां बरें दिसलें की हे जे आमचे मुद्द्याचे आमचे सगळे शॉर्ट आवट जाले. तशेंच सराकूय बी देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच फादराकूय बी देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमची जी तुमी आमचे अध्यक्ष आसा तशेंच आमची कमिटी आसा शिवभक्ताची आनी तुमी सगळ्यांनी हे सगळें मान्यताय धरून हांव सरांचे देव बरें करूं म्हणटा आनी फादराचे बी करूं म्हणटा. कित्याक आमचे भितर वाद जाल्लो तो आमचो पूर्ण जाल्लो म्हणून. हो शिवाजी छत्रपती महाराजांचो स्टॅच्यू जेन्ना बांदपाचो अशें म्हणून जेन्ना चिल्ड्रन्स पार्का बांदता म्हणून हो एक इश्यू क्रिएट जावपी वेगळेच उरलें. पूण सोड म्हाकाय ते खातीर आमच्या वार्डां जाप दिवची पडली. आनी जाप दिवप म्हणल्यार ही एक बरी गोश्ट मानता हांव. कारण म्हाजे वोटरांनी म्हाका आपोवन थंय वयलो आनी विचारलें की बाबा हो इश्यू कितें चल्ला आनी तांकांय कळपा खातीर बरें की हांवें तांकां आन्सर दिवन बाबा हो इश्यू असो असो क्रिएट जाल्लो आनी तो असो असो जाला अशें म्हणून सांगतरी तांकांय तें कळ्ळें. आनी सदांच हांव लोकांकूय सांगपाक पळयता की आमी हिंदू जावं मुस्लीम जावं क्रिश्चन जावं आमी भाव सगळे एक. म्हाका प्रत्येक सणा वचून आनी प्रत्येकाच्या सणाची आमी रिस्पेक्ट दवरून चलतात आनी सदांच एक आदरान वागतात. आनी होच आदर आनी होच रिस्पेक्ट आमचे सदांच आमचे मदीं आसतो. आनी हो जो निर्णय आयज आमकांय दिशिल्लें जेन्ना वार्डा मिटींग जाल्ली तेन्ना रोखडेंच आमी हांगा थंय कॉन्टेक्ट करून हे ते कमिटीक आमचे सर आसा सराक कॉन्टेक्ट करून बाबा कितें तरी आमचे आनी दुसरें आमची जे चर्चीचे कमिटी जावं आमची शिवाजी महाराजाची समिती आनी आमचे कॅरोल बाब जावं आनी हे ते सगळे आशिल्ले हे वचूनय बाबा हें करताले प्रयत्न करताले की खंयचो ना खंयचो एक निर्णय असो जावचो की दोनी समुदाया मदीं एक बरेंपण उरचें आनी कितें तरी ताचो एक निर्णय बरो जावचो अशें म्हणून. आनी आयज ते आमी निर्णयार पाविल्ले आसात. हांव थँक्यू म्हणटा सराक आमचे सोशल वर्कर गोंय राज्याचे मंत्री आनी आमचे चर्चीचे प्रिस्ट फादराक धन्यवाद म्हणटा थँक्यू म्हणटा तुमकां. आमचे चेअरपर्सन बाय अर्चना गांवकर आमचे वांगडी कावन्सिलर्स हांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. तुमकां रिपोर्टराक आनी हांगा हाजीर आशिल्ल्या सगळे समितीक सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. उपनगराध्यक्ष इकबाल सय्यद हांव मागता ह्या दोनी आमच्या समितीक किंवा सगळ्यांक एकठांय घेवन ताणी फुडाकार घेतलो ते आमचे कॅरोल बाब क्लोज तेजे कडेन मागता ताणी ह्या वेळार पत्रकारांक संबोधीत करचें. ते बरो दीस तुमकां सगळ्यांक हाजीर आशिल्ल्यांक आनी हाजीर नाशिल्ल्यांक आयज आमी हे प्रेस कॉन्फरन्स घेता आसतना आमचे मदें हाजीर आसात आमचे सांगेचे आमदार सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सर सुभाष फळदेसाय, आमचे चर्चीचे फादर, म्हजे चेअरपर्सन वायस चेअरपर्सन आनी म्हजे टिमीचे सगळे कावन्सिलर हे जाग्यार हाजीर आसले आनी आमचे फाब्रिकाची कमिटी
आनी सायडीन आमच्या फुडल्यान आसले शिवभक्त जावं आमचे रिपोर्टर आयज खऱ्यांनीच सांगे म्युनिसिपल वाठारांत एक डिसिजन जाल्लें शिवाजीचो पुतळो बसोवपाचो आनी थोडे आमी 4 जाणांक ऑब्जेक्शन हाडलें. ज्या वेळार ऑब्जेक्शन हें हाडप आसताच पूण जेन्ना मिट्टा तेन्ना ताका वालोर आसता. आयज आमचे फादर जावं आमचे सर जावं फादरान आमच्या एकूय दीस मिसाक कोणाक चलना आनी हो इश्यू वायब्रंट केलो ना. सायलंटली जे आमचे कावन्सिलर जे संगम आसा आनी ते आमचे मुर्तीचे स्थापना अध्यक्ष आसात तेणी हो मुखार व्हेल्लो प्रश्न तो सरान सर सुभाष फळदेसायान तांचो मिटिंगे आहलो आनी डिक्लेअर केल्लें की आमी सांगे वाठारांत शिव जयंतीचो पुतळो घालपाक आनी तो चर्ची मुखार आसले कारणान ही प्रॉपर्टी आमची न्हय पूण सांगे वाठारांतल्या सांगेच्याच लोकांची. पूण आयज खंय तरी एका सोल्युशन काडलें आसा आनी बरें सोल्युशन जाल्लें आसा. सरान एक डिसिजन घेयल्लें आसा आनी जी कमिटी आहा तेवूय एग्री जाल्ले आसा. आनी म्हाका खऱ्यांनीच उमेद भोगता जी सायलंटली आमची जी मिटींग जाली आनी सायलंटली जे आमचे डिसिजन जालें सगळ्यांचें शिवभक्ताचें जालें आनी आमचें जालें कमिटीचें जालें जावं कावन्सिलाच्या वांगड्याक थँक्यू म्हणटा सराकूय थँक्यू म्हणटा. आनी जे सांगे वाठारांत जे शिवभक्त आहाय त्या शिवभक्तांनी आपलो प्रेम शिव जयंतीक दाखोवचो आनी जात तितली ही शिव जयंतीची जे म्हणजे आमचे वावराडी आसात काम करपी काल जशे परी DB बॉयसांनी मुखाल्लें गार्डन जावं विठोबा देवूळ जावं संगमेश्वर निवळ केलां तशेंच आमच्या सांग्यार एकवट हाडपाक निवळसाण दवरची इतलें मागता आनी तुजी दोन